आयतारा फातोडेर पत्रादेवी चेक नाक्यार सावन सुमार 4:30-5 कशी एक गाडी गोंयच्यान पुण्याक वताली. दुबाव येतकर गाडी चेक नाक्यार आडोवन चौकशी केली तर गाडी नौदलाचे सामान घेवन वता म्हण ड्रायव्हरान सांगले. पूण तातूंतल्यान सुमार 9 लाखांचो सोरो अबकारी खात्यान जप्त केलो. काळखाचे औचित्य साधून ड्रायव्हरान पळ काढली. पुलीस फुडलो तपास करता. आरडीएक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट. गाडी सकाळी 4:30 सुमार हांगल्यान वयताली, 5 जाताली. खंय वयताली? महाराष्ट्रान वयताली, पुना वयताली. तेन्ना आमी तिका आडयली, आमी पावस भरपूर पडटालो तेन्ना आमी आडयली आनी तेंकां विचारलें गाडयेन कितें आसा. तो म्हाका गाडयेन नेव्हीचें सामान आसा. नेव्हीचें सामान आसा? कसलें सामान आसा? चप्पल टाकलो. म्हणजे चप्पल पळयताले तेंचे हळद हळद बोट चालले. ते बेंगलोरच्यान पुना वयताले, बेंगलोर कॅन्टीन टू पुना कॅन्टीन. तेका आमी विचारले जाल्यार तो म्हणलो आमकां ती गाडी उसो नाका, नेव्हीच्या. म्हणजे आमी आमकां मातसो डावट लागलो की नेव्हीचें आसा जाल्यार म्हणजे आमी पळोवया तुजे डॉक्युमेंट सारके ना म्हणून हांवें ताका विचारले. एक म्हटले आमी वचून पळोवया. पावस थांबला तो आमी गाडी ओपन केली आनी पळयली. पळयता जाल्यार भितर एक काशी हे बियर दिसली आमकां. बॉक्स ओपन केले, सील फोडिना फुडें. मागीर पळयता जाल्यार आमी आनीक काडिना फुडें ड्रायव्हर पळोवपाक स्टार्ट केले. तितल्यान आमी ड्रायव्हराक वचून हे केलो. पळयता गांवकारान सकाळी फुडें 4:30 तो ड्रायव्हर निकलो खंय तरी. जेन्ना आमी धरले आनी ताका आतां पळयता जाल्यार चपलार तेजे सगळे फेक आसा. नेव्हीचो स्टॅम्प बीन आसा तेजे. आतां हांव न्हू आतां कशें कितें हेजे नेव्हीचें कितें आसा तें. आमी आतां हेजे फुडें इन्वेस्टिगेशन करतले. आमचो इन्स्पेक्टर इन्वेस्टिगेट करतलो पेडण्या इन्स्पेक्टर. कितले कॉस्ट कितें आसा? बिस्टी आसा 335 आनी बियर बॉक्स आसा 52 बॉक्स. 3 लिटर बियर. हय, कॉस्ट कितें आसतलो? आसा 9 लाखांचो. ओके सर, दोनूय मेळून 9 लाखांचो सोरो आसा तो. गाडयेन सर कितले जाणां आसले? गाडयेन एकटोच आसलो ड्रायव्हर. ओके ओके. आतां तशें तें पळोवन कितें कितें आसा? ड्रायव्हर आतां पळोवलो तेचो पूण आमी ताका सोदता. चालू आसा तो. हय, कितें हांव कांय तुका चड दिवं शकना. हय, कितें कितें लिकर कसलें कसलें मेळ्ळें? आयएमएसएल आसा आनी बियरी आसा. ओके. काउंट केल्लें आसा तें अराउंड 335 केसीस ऑफ आयएमएसएल आनी 52 केसीस बियर. ओके. अराउंड कॉस्ट गाडीचो ड्रायव्हर ड्रायव्हर गाडी पळोवन पळोवप.